योकार हांव समरिता खणगांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 6592 चाचण्यांमधले 1432 जाणांचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह. एकूण ऍक्टिव्ह केसी आसल्यो 5931. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचो टीएमसीचेर हल्लोबोल. टीएमसी आनी काँग्रेसी मदीं युती जावप हे विरोधकांचे अपेस. 40 वर्सां उपरांत मडगांवकारांक मेळटले हक्काचे कब्रस्तान. संसदा वयल्या कब्रस्तानाक मुख्यमंत्र्याची मान्यताय. बाबून दिली म्हायती. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शुक्रारा गोंयांत 6592 नमुन्यांची चाचणी घेतल्यो. तातूंत 1432 जाणांचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयल्या उपरांत बोवाळ पडला. एकूण ऍक्टिव्ह केसी 5931 आसल्यो. राज्यांत पॉझिटिव्ह केसी वाडत चल्ल्या. आमी पुराय तयारी केल्या, मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्र्यान सांगला. कोविड प्रोटोकॉल हे प्रत्येकान पालन करचे हाच्या रिलेटेड आमी 29/12/2021 ह्या दिसा जो सर्क्युलर काडला विच इज इन फोर्स आसा आनी तो कलेक्टर आनी पुलीस डिपार्टमेंट हेका अजुनूय बी स्ट्रिक्टली आमी फॉलो करपाक सांगलेलो आसा. आनी ताच्या रिलेटेड परत आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान 27 डिसेंबर 2021 हाका ओमिक्रॉन आनी कोविड ताच्या रिलेटेड जो सर्क्युलर काडला तोय इन प्लेस आसा, तोय स्ट्रिक्टली आमी फॉलो करपाक लायला. फर्स्ट स्टँडर्ड टू 12th स्टँडर्ड पर्यंत. आनी युनिवर्सिटीन जो सर्क्युलर काडला फक्त तेंची लास्ट इयरची एग्जाम जी आसा ही तेंची ऑफलायन आसा. बाकीच्यो सगळ्यो स्कूल्स हांकां एड्युकेशन डिपार्टमेंटानूय सर्क्युलर इश्यू केला, गोवा युनिवर्सिटीनूय सर्क्युलर इश्यू केल्लो आसा. ताज्या प्रमाणे राज्यात पॉझिटिव्ह केसी वाढत चल्ल्यात, पण कसले परिस्थितीचो सामनो करपाक आमी तयार आसात. अनुभवांतल्यान शाणे जाल्यात, भलायकी मंत्र्यान सांगले. So at the moment, if you look, when you take a decision, it has to be an overall decision. Any decision the government takes has to think very wisely before taking a decision. Today, if you go to look at the situation, hospitalization is very minimal. We find that the people taking treatment at home and also the quarantine days or isolation days has been reduced from 10 days to 7 days. So things are evolving in a different way. So let us see how things move and accordingly we will take a decision. It's not that we are not watching the situation. Every day we are watching the situation. We also know exactly in which place, how many number of cases are there and minutely we are watching the situation. We will not allow it to go out of hand. चडशे हॉस्पिटलायझेशन जायना, चडसो लोक घरा कडेन ट्रिटमेंट घेता. प्रत्येक मनीस डॉक्टराच्या संपर्कान आसता. इमिजिएटली आमकां म्हायती कळटा when people come and test. And we have seen overall the trend that is there. Omicron is now spread, it's all over the country. Omicron now, whether you call it indigenous spread or you call it spread through somebody coming from somewhere, it doesn't make any sense because now Omicron is there. Now we have to deal with Omicron. We are not dealing with Delta per se. So the protocol for that is already laid down. But now the load, in anticipation that there can be a load at some point, we have already made all the provisions. At stage 1, if we have X number of patients, where? At stage 2, what do we do? Stage 3, what do we do? Level 1, what do we do? Level 2, what do we do? Level 3, what do we do? That internally between the experts, they have already decided what's to be done. And I think we are pretty much comfortable at this stage. So directly from the US, we are getting this machine. And that will be a great benefit to the people of the state of Goa. चॅलेंजींग आशिल्ले चॅलेंजींग जावन सरकाराचो पूर्णपणे पाठिंबो मुख्यमंत्री आमी सगळे टीम म्हणून आमी काम करून ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केलो. पण त्याच बरोबर त्या अनुभवच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर बी खूब शिकले आनी आमचे एक्सपर्ट्साक बी वेगळे तरेचो अनुभव आयलो. केंद्र सरकाराक बी वेगळो तरेचो अनुभव आयलो. सो दे गायड अस फ्रॉम टायम टू टायम. सो आय थिंक वी हॅव लर्न्ड अ लॉट ओवर अ पिरियड ऑफ 2 years. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन टीएमसीचेर हल्लाबोल केलो. टीएमसी आनी काँग्रेसी मदीं युती जाता अशें खबर पातळ्या उपरांत विश्वजितान विरोधकाचे हे अपेस म्हटले. टीएमसी गोंयांत तरणाटे आनी बायलांक वेगवेगळी आश्वासनां दिवपाक लागल्या. अधिकृतपणान युवा शक्ती कार्ड आनी गृहलक्ष्मी सारकेल्या येवजण्यांची घोशणा करपाक लागल्या. ह्यो येवजण्यो पयशे दिवपाचें उतर दितात. बंगालच्या लोकांक 100 रुपया दिवपाक जमले ना अशें म्हणत हो पयसो खंयच्यान येता ताचो सोद घेवपाक जाय अशें राणेन सांगलें. I would like to ask this so-and-so spokesperson and this party that has suddenly started blooming in the state of Goa in the weather of elections is what is the manner in which you will provide funds
Where is the source of funds that they plan? We know for this scheme we are on track. Let them also tell us where is the source of funds they are talking about, how they plan to fulfill the obligation and the commitment made to the people of Goa, when simple 100 rupees they cannot do in the place of Bengal. As far as this alliance is concerned, please note that no alliance, this is not alliance. This is a failure of the opposition to attract the traction of the people of the state of Goa and faith of the people of the state of Goa. People of Goa are very intelligent. People of Goa are very sensible. People of Goa are very clever, and they also know where they need to vote and which party is coming to power. As far as I am concerned, Bharatiya Janata Party will get a full-fledged majority in the state of Goa. That is frustrating the opposition, as a result of which, out of sheer, she must have not realized that she is making this statement, out of sheer frustration, they said we all will come together. That means respective parties have failed in attracting that type of traction of the people of the state of Goa. You come in 4 months and you try to say that you are trying to create some sort of thing. You work for 5 years. Do something for the people of the state of Goa. That Grah Lakshmi and all they got, and some youth card and all in your own state of Bengal. You come and plus give us statistics. What are the schemes you are running in the state of Bengal? How many schemes? Here Manohar Parrikar applied his mind. He had properly made provisions for funds so that we have Ladli Lakshmi and Grah Aadhar. After looking at our schemes, fooling the people of the state of Goa, giving forms does not mean those people will get a single rupee because they are not going to be coming to power. बायलांक अर्थीक मजतीच्यो येवजण दिता अशें जाहीर करपी टीएमसीची फुडारी स्वता बायल आसूनय बंगालात ती प्रत्यक्षात बायलांक वा घोव भायर पडिल्ल्या बायलांक कसलोच आदार दिवपाक शकली ना. ऐकात विश्वजिताक. आता गोंयान जे प्रेसान आमी विचारता की हे आपल्या राज्यान घालिना म्हणून कसली तरी स्कीम 500 रुपयाची स्कीम आयज 2022 ची स्कीम म्हणून आयज त्यांच्या राज्यान ते अनाउन्स केले, नॉट येट इम्प्लिमेंटेड. तुका जाय जाल्यार हांव रायट अप तेजेर दिता. आनी ते स्कीम ह्या तरेची स्किमा इतलो व्हडलो राज्य आहा, ह्या राज्यान ही बाय मनीस असून ती विधवा बायलांक स्कीम ना, महिलांक स्कीम ना, कसलीच स्कीम ना. आनी ही गोंया राज्यान कितें येतली तिका कितें दिसता की रेडीमेड आमदार गावले आनी म्हणून आमदाराक कितें वयर उखल्ले, तांकां हायजॅक केले म्हणून ते सत्ता येतली तशी नासता. खोटी आश्वासनां कोण दिता? खोटी आश्वासनां दिता जो पक्ष सत्तेर येवं शकना ताका खोटी आश्वासन दिवपाक कांयच फरक पडना. म्हाजे विरुद्ध जर कोण मनीस रावलो तो कितेंय आश्वासन दिवं शकता, कित्याक तो निवडून येवचो ना. आज तुम्ही मिडिया सगळे बसल्या, म्हाजे विरुद्ध कोण रावलो म्हणून तो निवडून येवपाचो आहा आनी निवडून येना तो मनीस कितेंय आश्वासन दिवं शकता. मागीर म्हाजेर पेज वाडटा की हांवें म्हाजेर पेज सद्या कांय ना, कारण आमी जबाबदारीनी आमी स्कीम चलयता सरकाराची. आमी खंय डिफॉल्ट जावंक ना. हे जे सरकार जे आम आदमी काय तृणमूल काँग्रेस जे आहा आनी एमजी पार्टी जे 17 वर्सां न्हू 30 वर्सां पयलीं गोंया राज्यान चलयताले त्या सरकारान म्हाजे वडील बी मंत्री आशिल्ले. तेन्नाची एमजी वेगळी आशिल्ली, आयजची एमजी वेगळी आहा. पूण कितें आहा तें एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की जे सरकार ते चलयतात ते आश्वासनां ते दितात ते स्वताच्या राज्यान ते दिवं शकले ना. आम आदमीन हे सगळ्या गोष्टी आपल्या राज्यान कांयच केले ना, टीएमसीन केले ना. म्हणून तुम्ही सगळ्या लोकांनी आनी गोंयचे जनतेन हेजेर मातसो विचार करपाची गरज आहा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचें राजकारण तापत चल्लां. तेच बरोबर उपमुख्यमंत्री मनोहर बाबू आजगांवकारानय तकली तापोवन घेवपाक सुरवात केल्या. शुक्रारा ताणें चक्क पत्रकारांचेर फारपेट केलो. गोंयांत कोरोना वाडपाक खंय पत्रकार जबाबदार. इतलेंच न्हू, ताजे फुडें वचूनय ताणें कांय उमेदवारांचेर ते पत्रकाराचे उमेदवार असो शिक्कोय मारलो. आयकात बाबूची गणिता. पार्टीन फाल्यां सांगलें हांगा रावलो आनी खंय राव म्हणल्यार रावतलो 100%. बाबू आजगांवकर म्हणटा कार्य सगळी कडेन केल्लें आहा. बाबू आजगांवकर म्हणटा तें सावथान नावेली आमचो होल्ड आहा, तसोच आमचो फातोर्डा होल्ड आहा, शेरावली बाणावली होल्ड आहा. हें सांगात मरे. कुर्तोरी होल्ड आहा, जंय म्हाजी टीम आहा. हांवें सपोर्ट करूं शकता आनी मुखार हाडूं शकता. हें हांवें काम केल्लें आहा. हें बेश्टोच न्ही बाबू आजगांवकर तळागळांतल्यान काम करून आयिल्लो म्हणून आज थंय विकास दिसता. इतलें काम करून तो विकास दिसता भितर हर एक घरा भितर नळ, लायट, संडास. तुवें सगळें हाडल्यान प्रवीण कित्याक गेलो तर? कोण? तुवें सगळें हाडल्यान प्रवीण कसो तुवें हाडला, हांवें हाडूं ना. आमी कशें हाडला? तुमकां हर एक टायम सांगला
की मिडियाचो तो कॅन्डिडेट म्हणून त्याने काम करून कॅन्डिडेट येईल. आम्ही कसं हाडलो ताका तुम्ही आम्ही पार्टीन घेऊंक ना ते ताका सोड, पण पार्टीन ताका धरलो पार्टीन पेडणे समज ताका पार्टीन दिलो हांव तेजेर काय उलयना. पक्ष म्हणतो जालें काबार तुका सांगलें मरे पक्षान म्हाका सांगलो थंय रावता थंय ना रावतलो. तुम्ही डेव्हलपमेंट केला न्हू तिका पक्षान सांगल्यार मडगांव रावतलो. पक्षान सांगले न्हू सांगू ना अजून डिक्लेअर खंय केला. पेडणे हांव पक्षाचो सैनीक. 2 दीस पयले ते सांगला पण पक्षान मडगाव म्हणून ना अजून काय सांगू ना म्हाका. बाबू 2 दीस पयले ते सांगले आपल्या स्वप्नान देखून चितूंक ना अशें जातलें म्हणून आपणाक आतां खंयचे येयलें. जे माझे उलोवपा आहा तें उलयलो हय. ते तुगेले माझे पर्सनल हा. पण पॉलिटिकल उलयता हांव पक्षाक घेवन वयतलो फुडें बरें. आनी पक्षाक फार्मर रडटा फार्मर रडटा ते कित्या खातीर रायट आतां तूं सारको उलयलो. एक प्रोजेक्ट समज येता एअरपोर्ट जो आमच्या एम्प्लॉयमेंटा खातीर तो प्रोजेक्ट हाडटाना म्हाका कितलो त्रास जाला म्हाका खबर आहा. आज बाय इलेक्शन जे आमच्या आयक रे बायपास जेन्ना रोड जातात ताला त्रास हो जाताच. त्यांचो त्रास समज सोडपाक गेले हांगा एम्प्लॉयमेंट परत सोडू शकना. एम्प्लॉयमेंट करतलो हाडटलो आला तुका हें सांबाळपाक पडटा आनी हें सॅक्रिफायस हांवें केला हो त्रास हांवें भोगला. म्हाका जाय अरे तेच म्हण तुका न्ही हांव अरे बाबा फार्मर जे आहा फार्मराक अरे तेच उलयता न्ही हांव उलयता कितें उलयता बाबू अरे हांव तुका उलयता कित्याक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जाता लाखांनी स्क्वेअर मिटर ते एक्वायर केल्या लोकांनी साथ दिल्या तेज्या खातीर आंदोलन जालें रस्ता रोको जालें आनी हो एअरपोर्ट खेचून हाडलो. आता बायपास जे रोड जाता थंय काही फार्मराचे जागे वयतात आनी वयतलेच. सर तुम्ही आनी आयक रे आयक रे पण तेणे थंयची जी वयता तेका आमी कितें करूं शकता. आदमीने अपना ख्याल रखना. जिम्मेदार कोण है सर. इसका जिम्मेदार खुद तुम है. तुमने तुम्हारा हेल्थ पहला संभालना बाद में सब लोगों को पूछना. सर जो रैली हो रही है रैली जो हो रही है उसके ऊपर आपने लगता है पॉलिटिकल रैली हो रही हो तो उसके लिए हमारा होम डिपार्टमेंट देखें. 40 वर्सां आदी मडगांव कब्रस्ताना खातीर सनसड्यार जी सुवात आरक्षीत केल्ली ती सुवात मडगांवच्या मुसलमानांक मेळोवन दितले. मुख्यमंत्र्यान तशें उतर दिल्ल्याचे उपमुख्यमंत्री मनोहर बाबू आजगांवकारान मिडियाक सांगले. मडगांवच्या कब्रस्तानाचो विशय बरोच ते भिजत पडला. कब्रस्तानाचे विशयावयल्यान थंयचो आमदार दिगंबर कामत आनी त्या वेळा वयलो TCP मंत्री विजय सरदेसायान मुसलमानांक झुलेत दवरले. फकत राजकारण खेळ्ळें. पूण 40 वर्सां उपरांत तीच सुवात दिवन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या प्रश्नाचो सोक्ष मोक्ष लावपाचें थारायलां. मुख्यमंत्र्या बरोबर बसका घेतल्या उपरांत मनोहर आजगांवकर आनी इरफान मुल्लान मिडियाक सांगलें. मडगांव कब्रस्ताना खातीर जो 40 वर्सां आवाज चलतालो तो कब्रस्तान आज दिता फाल्यां दिता आज दिता फाल्यां दिता अशें दिगंबरान कितलेशे इलेक्शनां केली. इलेक्शन जिखलो मुस्लिमां वयल्यान मुस्लिमाची मतां ठक करून ठोकून घेतली पण कब्रस्तान करूं ना. जो पुर्तुगेज टायम पासून जो कब्रस्तान हा तसोच हा. कारण आता पॉप्युलेशन कितले वाडलेले हा. जंय 500 आहा थंय हजारांनी 7-8 हजार कितले मुस्लिम जाल्ले आहा. मेल्या उपरांत त्या खंय तरी जागो मेळपाक जाय आपलो हक्काचो असो तो गव्हर्मेंटान करपाक जाय. ही सगळ्यांची ड्युटी सगळ्या जनतेची ड्युटी गोंयच्या तो क्रिस्तांव आसूं हिंदू आसूं या मुस्लीम आसूं तें समज आमी करनात जाल्यार येदे व्हडल्यानी पाप म्हणटे ना. म्हणून जो संसड्यार कमीत कमी 30,000 स्क्वेअर मिटर जागो हो कब्रस्ताना खातीर दिल्लो एक्वायर केल्लो पोजिशन दिला एवॉर्ड जावन तांकां पोजिशनय दिला खंयची जामा मस्जिदी आनी ट्राय करून तेजो झोन चेंज केला आनी दुसरे कडेन एक्वायर करपाचें चल्लो धंदो करपाचो चल्लो. म्हणून ही जमीन आसा तशी कब्रस्तानाक दिवची म्हणून आमी CMा कडेन रिक्वेस्ट केला. CMान ते मानून घेतला आनी CMान सांगला तो झोन चेंज करपाक आनी हें आसा तशें पोजिशन कब्रस्तानचें मुसलमान त्या जमा मशिदा कडेन दिवपाचें आनी तो कब्रस्तान हा तसो चालू करता. झोन चेंज कोणी केलो. झोन जे पयलींचे तेंच्यानी चेंज केला आपल्या धंद्या खातीर. कोण पयलीचे म्हणून पयलींचे जे पिढयेचे कोण चेअरमॅन हो दिगंबर मेन न्ही भितर तो चेअरमॅन तो दिगंबर मेन तेजे भितर पिढये भितर हा चेअरमॅन कोण विजय सरदेसाय जेन्ना TCP मिनिस्टर आसलो
तेन्ना जाला हो विजय सरदेसाय जो जेन्ना TCP मंत्री असलो, विजय सरदेसाय आनी हेजे वांगडा जे हेजे कोण रावता हेमी सगळ्यांनी मेळून जो आसा हो षडयंत्र जो आसा रचला. डायरेक्टर ऑफ DMA चो डायरेक्टर जो आसा ताका आपयल्लो, अंडर सेक्रेटरीक आपयल्लो आनी राजेश जो आसा TCP चो ताकाय चीफ मिनिस्टरान जे आसा डायरेक्शन दिलां की झोन जो आसा, जो फाटली जो मंत्री आसा गोंयचो TCP हेणें जो झोन जो चेंज केल्लो, हो झोन आहा तसो जो आसा परतून जामा मस्जिदाचे चेंज करून एक्विजिशन, लँड एक्विजिशन ताबी जे आसा हें काडून जामा मस्जिद हातीक घेवचे. आमचो रियाज आनी आमचो महेश मडगांवचो जो कावन्सिलर हे सगळे एका बसलेले आहा, हिंगा स्ट्रायका बसलेले. तांकांय तेणें आश्वासन दिल्लें की सीएमान काल की तुमी हांगा येवन आयज मेळचें आनी आपूण सगळे ऑफिसरांक आपयतलो म्हणून. आमी आमचें कार्य जे मुख्यमंत्रीन सांगलां तांकां हाडपाचें हांवें कार्य केलें. आमचे मायनॉरिटी सगळे भाव मडगांवचे आयज येयले हांगा. कब्रस्तानाचो जो मॅटर आसा, फर्स्ट आमची जी PDAची मिटींग जातली गव्हर्मेंटाची, PDAची त्या मिटिंगेन झोन जो आसा कब्रस्तानाचो चेंज जातलो आनी आहा तसो झोन जे आसा हें चेंज जावन मायनॉरिटीचे मुस्लीम जे आमचे भाव आसा तांकां जो आसा कब्रस्तान जो आसा हँडओवर करतले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलेम रॉड्रिक्स. वास्को वाठारांत नुस्त्याचो बाजार, पॉवर हाऊस, उजो पालोवपी विभाग, कदंबा बस स्टँडाच्या कामाचे फकत बुनियादी फातर बसोवन दवरल्यात, पूण प्रत्यक्षात कामाक आजून म्हूर्त मेळना. सध्या नुस्तेकारांक तात्पुरती शेड उबारल्या, हातून लेगीत स्कॅम जाला. गोय काँग्रेस अल्पसंख्याक विभागाच्या मुखेल्याचो आरोप. गोवा काँग्रेस अल्पसंख्याक विभागान पत्रकार परिशद घेवन माहिती दिली. वास्को नुस्तेकारां खातीर तात्पुरती उबी केल्ल्या शेडीच्या बांदकामाचेर उलयले. नगरपालिका दर वर्सा भाडें महसूल विभागाक कित्याक दिता? नुस्तेकारां खातीर पालिकेन तात्पुरती शेड बांदल्या, तिका 70 लाख मोडल्यात अशें सांगतात, पूण तिचेर 10 लाख लेगीत मोडूंक ना. हाची चवकशी जावपाक जाय. काँग्रेस अल्पसंख्य विभागाच्या अध्यक्षान मागला. ते लिजाचे दिले अंडर कंडिशन टू बिल्ड अ ऑडिटोरियम आनी तांकां लीज आसलो 30 इयर्स. सो 30 इयर्स तेंचे कंप्लीट जाले आनी तिका ऑडिटोरियम जावना, कांय जावना. दॅट इश्यू वॉज रेज. म्हळ्यार इश्यू वॉज रेज जाल्यार तो आफ्टर फायलिंग सम कंप्लेन आनी हे ते प्रॉपर्टी परतून आमचे म्युनिसिपालिटीक येवपा जाय आसले. सो ड्यू टू सम प्रॉब्लम इट इज गॉन टू द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान आतां कितें केलां ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान ते एनक्रोच करून दवरला आनी म्युनिसिपालिटी इज स्टील ओनर ऑफ दॅट प्रॉपर्टी. सिन्स रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान ते प्रॉपर्टी म्युनिसिपालिटीक हँड ओवर करपाक जाय, अजून पर्यंत ते हँड ओवर जावं ना. अजून पर्यंत हँड ओवर जावं ना. कित्याक जावं ना? आता ते स्वतःची म्युनिसिपालिटीची प्रॉपर्टी, म्युनिसिपालिटी आर सपोज टू पे द रेंट टू द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. हिंगा म्हाका कितें तरी फिशी दिसपाक लागला की बाबा वाय म्युनिसिपालिटी फॉर इज ओन प्रॉपर्टी हॅव टू पे रेंट टू द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. आयज ते पळय थिंगा लोक न्हिदता, थिंगा हाकता मुत्ता सगळे थिंगा जावपाक लागला. सो दॅट प्लेस बिकम अ न्यूसेंस प्लेस समुद्र स्वस्ताचे. सो हांव आयज म्युनिसिपालिटीक सांगपाक पळयता की तुमी कम विथ अ क्लियर पिक्चर. प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू whom, why it is still with the revenue department. If not, I will file a complaint in the vigilance department and I'll tell vigilance department to go deep in this scam and come out with the result. 60 लाखाची टेम्पररी शेड ही बांधल्या पळय, म्हाका खंय तरी हेजेरूय एक व्हडलें स्कॅम केला कशें दिसता BJP पार्टीन. आनी हांव मागता की तेचेर इन्क्वायरी जावची. ह्या शेडीचेर टेम्पररी शेड केल्या पळय, 60 लाखाची शेड कित्याक जाय आमकां ती? बारीकसो नॉर्मल मनीस सांगता ती शेड पळयल्यार कितलो व्हॅल्यू जातलो तो? कितें नाका, कोण म्हणटा 10 लाखान जातली आसली, कोण म्हणटा 15 लाखान. हे लोक उलयतात आनी तीच शेड आमकां 60 लाख सांगता, 70 लाख, 80 लाख. ही कितें पावणी चल्ल्या? कितें चल्लां हे गव्हर्मेंटान कितें करून थेयलां? एक तर एक डेव्हलपमेंट जावना अजून पर्यंत वास्कोन. सगळे प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट आसा, स्टार्टूय जावना इनकम्प्लीट करपाक. आनी जी गजाल स्टार्ट जावपाची आसलेली ती सुद्दां तेंच्यांनी पाड घालून घातली आनी ते सॉर्ट आउट करूंक जायना. आनी म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी इन्क्वायरी जावपाक जाय.
गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसो. विसो उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत उण्या तापमानात फुडल्या 24 वरांत तरी कसलोच बदल जावपाची शक्यताय ना. चडांत चड 33 जाल्यार उण्यांत उणें 21 डिग्री सेल्सियस तापमान उरतलें. फुडले 5 दीस तरी वातावरण सुकेंच उरतलें. हवामान खात्याचो अदमास. गोंयचे हवामान खातें सांगता फुडलीं 48 वरां मळब नितळ उरतलें. कांय वाठारांनी फांतोडेच्या वेळार दाट दवाची कुपां दिश्टी पडटलीं. दर्यादेगेर वराक 40 ते 50 किलोमीटर ह्या वेगान वारें घोळपाची शक्यताय आसा. नुस्तेमारी करपाक बोटी दर्यांत सोडपी नुस्तें वेवसायिकां खातीर हवामान खात्यान कसली विशेष अशी शिटकावणी दिल्ली ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.